जर तांकां कोणें बरेच पयशे लाच म्हूण दिले तर ते फोट आसलेलें खरें करून दाखयतात आनी खरें आसलेलें फोट करून दाखयतात. मोगाळ भावणां, पावलूचें जिवीत बरेंच दुखांतल्यान आनी त्रासांतल्यान गेल्लें आसलें. धर्मदुतांचो इतिहास 23वा आविसोर 30 ते 35 वळी प्रमाणे जर आमी पळयलें तर आमकां दिसून येता पावलूचेर गुन्यांव घालणारे सुद्दां कैसरियाच्या प्रांतांत आयले. तांणी ताचो पाटलाव केलो, पूण पावलून आपणाचो सांबाळ जावचो म्हूण कांयच प्रयत्न करूंक ना. पूण तो फकत क्रिस्ताची गोवायकी दिता. दोनया जेचून पावलूक सांगलेलें आसलें की ताका सरदार, अधिकारी आनी राजा हांच्या मुखार गोवायकी दिवची पडटली. पावलूक आतां तांच्या मुखार हाडलेलो आसा. हीच देवाची पद्दत जावन आसा. पावलू देवाची खुशी कोरणारो जावन आसा आनी पावलूच्या वरवीं देव आपणाची येवजण पूर्ण करून घेता. आतां पावलू फेलिक्साच्या मुखार आमकां पळोवंक मेळटा. पावलूक आतां जेरुजाल्यांतल्यान कैसरिया ह्या सुवातेचेर हाडलेलो आसलो, कारण त्या सुवातेर जुदेवांनी ताका जिवो मारचो यत्न केल्लो आसलो. आतां आमकां धर्मदुतांचो इतिहास हाचो 24वा आविसोर हाजें शिकप करूंक जाय. ह्या सुवातेर मायात्नीक आननियास आनी कांय जाणटे अधिकारी जेरुजालेमांतल्यान पावलूचेर आरोप दवरूंक फेलिक्स हाज्या मुखार आयलोले आसले. आतां फेलिक्साच्या मुखार पावलूची चवकशी जाता. धर्मदुतांचो 24वा आविसोर आनी पयली ओळ. आरोप दवरणाऱ्यांनी थोडो सुद्दां वेळ वगडावंक ना. ते 5 दिसांनी त्या सुवातेचेर ताच्या विरुद्ध फिर्याद करूंक आयले. पूण पावलू म्हणटा, म्हजेर विस्वास दवरात. ताणें आपणाची सुटका जावची म्हूण कांयच प्रयत्न करूंक ना. ज्या मनशांनी ताजेर गुन्यांव घातलेलो आसलो त्या मनशाक ते गुन्यांव सिद्ध करून दाखोवंक जायनासले. जुदेव ताजेर गुन्यांव दवरूंकूच त्या सुवातेचेर आयलेले आसले आनी तांणी पावलूच्या विरुद्ध सगलें फेलिक्साच्या मुखार सांगलेलें आसलें. आनी आतां फेलिक्स पावलूक उलोवंक परवानगी दितालो. पावलून म्हटलें, फेलिक्साच्या मुखार म्हाका उलोवंक खूब खुशालकाय भोगता, कारण फेलिक्स बरेच दिसां पर्यंत नितीदार जावन आसलो. हें पावलूक खबर आसलें. फेलिक्साक सगळें खबर आसलें. पावलू जें कितें करतालो वो करचो आसलो हें ताका नवें अशें नासलें. फेलिक्साक जुदेवांच्यो चाली रिती खबर आसल्यो. हें जाणा जावन पावलू फेलिक्साक सांगतालो, हांव जेरुजालेमाच्या मंदिरांत भक्ती करूंक गेलो. म्हाका हेंच कबूल करूंक दिसता की ज्या पद्दतीन हांव देवाची भक्ती करतां ती पद्दत हांकां बरी लागना. तांकां दिसता की ही पद्दत आमच्या धर्माच्या विरुद्ध जावन आसा. पूण जी पद्दत हांव उपेगान हाडटां ती देवान म्हज्या पुर्वजांक दिल्ली पद्दत जावन आसा. म्हणजे पोरण्या कोरा प्रमाणे ती जावन आसा. धर्मदुतांचो इतिहास 24वा आविसोर 15वी वळ जर आमी पळयली तर तातूंत आमकां दिश्टी पडटा पुनर्जीवनपण हें क्रिस्ती विस्वासाचें मुख्य जावन आसा. तुमकां क्रिस्ता संबंदी कितें दिसता? तो तुमच्या पातका पासून मेलो, तो पुनर्जीवन जालो अशें तुमी विस्वास धरतात? आनी तो आतां जुदेवांक पुनर्जीवनपण हाजेर सांगता. पावलू तांकां सांगता आपणें कितें केलें आनी ते कित्या पासत केलें हेंच तो तांकां सांगता. पावलू दान धर्म करच्या पासत मंदिरांत गेल्लो आसलो. ताणें
एकठांय केल्लें दान, तिसऱ्या प्रवासाच्या वेळार एकठांय केल्लें सगळें दान म्हणजे विदेशी भावार्थ्यांनी जेरुजलेमांत आसलेल्या गरीब लोकां पासत धाडून दिल्लें दान तो आपल्या हातान त्या वडिलांक दिवंक गेल्लो आसलो. जरी तें वडिलांक न्हय तरी पूण त्या सुवातेचेर आसलेल्या लोकांक म्हणजे गरीब लोकांक तो आपणाच्या हातान तें दिवंक शकतालो. आनी त्याच पासत तो त्या सुवातेचेर गेल्लो आसलो. आनी त्याच वेळार ताणें ताजेर गुन्यांव घातलेलो आसलो. हो गुन्यांव ताजेर ताणें बेश्टोच घातलेलो आसलो. देव मंदिरांत ताणें कोणाचेर गुन्यांव घालूंक जायनासलो. लोकांक आपणें त्या सुवातेचेर कांय शिकोवंक ना. जें कितें हांवें केलें तें सारकें केलें. आनी जें कितें पावलून त्या सुवातेचेर केल्लें तें एकदम सारकें आनी उत्तम अशें केल्लें आसलें. ताणें बरें तें केल्लें आसलें. लोकांच्या फायद्या पासत ताणें केल्लें आसलें. पावलू म्हणटा, म्हज्या आड तुमकां कसलो तरी गुन्यांव मेळटा हें तुमी म्हाका सांगचें. जेन्ना हांव सानेंद्रिया मुखार आसलों तेन्ना म्हज्या भितर कसलो गुन्यांव तुमकां मेवलो. पूण जेन्ना हांव तांचे मोदें आसलों तेन्ना हांवें बोब मारून म्हटलें की मेलोले परत जिवंत जातले. आनी हें हांव सोत मानतां. म्हणून आयज तुमी म्हजी नीत करतात. मोगा बाबणानो, खऱ्यांनीच पावलू जें कितें उलयतालो आनी लोकांच्या मुखार कबूल करतालो तें एकदम सोत आनी खरें जावन आसलें. पूण तें पुनर्जिवंतपण आसा म्हूण सोत तें मानिनासलें. त्याच पासत पावलूच्या आड ताणीं व्हड सांपळो रचलेलो आसलो. फेलिक्स हो बरो जाणवायेचो मनीस जावन आसलो. ताणें पावलूची नीत मुखार व्हेली आनी म्हटलें, लिसियांत सरदार हाका येतोच हांव तुमचो खटलो तपासतलों. पावलूक सांबाळून दवरात. पूण इतलें लक्षांत दवरात की ताका स्वातंत्र्य दिवचें आनी ताच्या गरजां पासत ताच्या इश्टांनी ताका आदार दिवं येता म्हूण फेलिक्सान शतपतीक हुकूम घातलो. हाजे वेल्यान अशें दिसून येता की फेलिक्स कितलो समजिकायेचो मनीस आसलो तें पळोवंक मेळटा. आनी कोणाची कशी नीत करची हें सुद्दां तो जाणा जाल्लो मनीस जावन आसलो. आतां पावलूची परत चवकशी सुरू जाता. पावलू आतां फेलिक्स आनी द्रुसिया हाज्या मुखार दिश्टी पडटा. धर्मदुतांचो इतिहास 24 आविसूर 24 ते 27 वळी प्रमाणे आतां आमी पळोवया. थोड्या दिसा उपरांत फेलिक्स आनी ताजी बायल दोगांय त्या सुवातेचेर आयलीं आनी तांच्या मुखार पावलूक वयचें पडलें. आनी क्रिस्त जेजूच्या भावार्था विशीं तो उलयलो तें ताणें आयकलें. म्हणटच आमच्यांनी अशें म्हणूं येता की फेलिक्सान शुभ वर्तमान आयकलें आनी ताणें आयकोन घेतलें आसतलें हाज्या पयलीं. पूण जेन्ना पावलून जोडटे संबंदी उलोवणें केलें तेन्ना फेलिक्स बरोच भियेलो. ताणें म्हटलें, आतां तुवें वचूंक जाता. म्हाका सुयेग मेळटा तेन्ना हांव तुका नव्यान आपोवणें धाडटलों. देवाच्या उतरांत कितली भिरांत आसा ती आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. भावार्थी मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता देखून ताका भिरांत दिसना. पूण जेन्ना कोण मनीस देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना तेन्ना ताज्या काळजांत देवाची भिरांत उत्पन्न जाता. कारण पातक ताज्या काळजांत लिपलोलें आसता आनी पातक देवाच्या मुखार येवंक शकना. प्रमाणीक मनीस केन्नाय देवाच्या मुखार येवंक शकता. पूण पातकी मनीस जिवंत आनी खऱ्या देवाच्या मुखार येवंक भियेता. कारण ताजें जिवीत सारकें ना देखून. पूण जर मनशान आपणाचें जिवीत दुनिया जेजू क्रिस्ताच्या मुखार कबूल केलें, आपणाचें पातक ताणें कबूल केलें, तर देव ताका आपणाचो पूत आनी धूव म्हूण मानून घेता. आनी तेन्ना मनशाच्या काळजांतली सगळी भिरांत पयस जावंक पावता. कारण मनीस जिवंत देवाचो पूत जावन आसा. ह्या सुवातेचेर फेलिक्सान दुनिया जेजूक आपणाचो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक जातालो. पूण तो पावलूच्या तोंडांतल्यान आयलोल्या उतरांक बरोच भियेल्लो आसलो.
आनी ताणें पावलूक वचूंक सांगलें. आपणाक सुयेक मेळटा तेन्ना आपूण तुका आपयतलो अशें ताका तो सांगता. पूण फेलिक्साची एक वेगळीच येवजण आसली. ताका दुडवाची आस आसली. वायट मार्गान तो दुडू एकठांय करणारो जावन आसलो अशें आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. पावलूक ताणें साबार फावटीं आपोण धाडलें. आपणाक पावलू कडल्यान कितें मेळटलें काय म्हूण तो पळयतालो. ताजे लागीं तो जायते फावटीं उलयलो. हें नवें अशें आमकां दिसना, कारण आयज सुद्दां फेलिक्सा सारके जायते अधिकारी आमकां दिश्टी पडटा. पयशा प्रमाणें ते लोकांची नीत करतात. जर तांकां कोणें बरेच पयशे लाच म्हूण दिले तर ते फोट आसलेलें खरें करून दाखयतात आनी खरें आसलेलें फोट करून दाखयतात. खंयचेय सुवातेचेर गेल्यार पयशां शिवाय कामच जायना. कसलेंय काम जावनी ते फकत पयशे मागतात. खरेंच आयज पयशांची आस इतली लोकांक जाल्ली आसा की फेलिक्साचें जिवीत बरें पूण आयच्या मनशाचें जिवीत एकदम वायट जाल्लें आसा. तो कोणाकडेन पयशे मागता आनी कित्याक मागता हेंच तांकां समजना. फेलिक्सान तशेंच केलें. फेलिक्साक पयशांची आस जाली आनी तो पावलू कडेन वेता आनी ताजे कडल्यान आपणाक कितें तरी मेळटलें काय म्हूण वाट पळयता. त्याच पासत तो वेळ काडटालो. जायते फावटीं ताणें पावलूक परत धाडलो आनी कितलेशेच फावटीं ताका परत आपणाच्या मुखार हाडलो. हें कित्याक पासत? फकत पयशांक लागून. धर्मदुतांचो इतिहास 24वा आविसर आनी 27वी वळ जर आमी वाचली तर आमकां समजून येता. 2 वर्सां सोंपल्या उपरांत फेलिक्साचे सुवातेर पर्सियस फेस्तूस आयलो. जुदेवाक मानूक सोदतालो देखून ताणें पावलूक बंदखणींतूच दवरलो. उपरांत पावलूचें कितें जाता तें आमी फुडल्या कार्यावळींत पळोवया. पावलून ह्या मनशाक धर्मीकपणा संबंदी सांगलेलें आसलें. रोमकारांक चीट 3रो आविसर आनी 22वी वळ आमी वाचुया. आनी हें देवाचें नितिवोनपण जेजू क्रिस्ताक भावार्थान सोत मानतल्या सोमेस्तांक पावता. तर कसलीच अंतर ना. पावलू जें कितें सारकें आसा तें सांगता. फेलिक्स तर कसलो मनीस आसा हें तर आमकां खबरूच आसा. पावलू ताका येणाऱ्या निती संबंदी सांगता, जी नीत प्रकाशणीच्या 20व्या आविसरांत 11 ते 15 वळींनी सांगलेली आसा. आमी आतां ताजे नदर मारुया. ही जावन आसा निमाणी जोडटी. जोआवान कितें पळयलें तेंच ह्या सुवातेचेर बरयल्लें आसा. ताणें व्हडलें धवें सिंहासन पळयलें आनी ताजेर बसलोलो आसलो ताकाय ताणें पळयलो. सर्ग आनी संवसार ताज्या मुखावेल्यान पळोवन गेले आनी तांची कसलीच खुणां उरोंक ना. तशेंच व्हड आनी ल्हान मेल्लीं ताणें सोदरे मुखार पळयलीं. पुस्तकां उगडलीं आनी उपरांत आनीक एक पुस्तक उगडलें. हें पुस्तक जिविताचें जावन आसलें आनी त्या पुस्तकाचेर तांच्यो कोडण्यो बरयल्ल्यो आसल्यो आनी त्या प्रमाणें मेल्ल्यांची मनसुबी जाली. सोमदिराच्या पोटांत आसलीं ती मेल्लीं मनशां सोमदिरान परत दिलीं. जीं मेल्या उपरांत पाताळांत आसलीं तीं परत ताणें दिलीं आनी आपआपल्या कोडण्या प्रमाणें जोण एकल्याची मनसुबी जाली. मरणाक आनी पाताळाक उज्याच्या कोणान उडयलीं. हें उज्याचें कोण म्हटल्यार दुसरें मरण जावन आसा. जिव्यांच्या पुस्तकार ना तांकां सोगल्यांक उज्याच्या कोणांत शेवटिलीं. मोगा बाबणानो, कितली भिरांकूळ ही उतरां तीं पळयात. आयज असल्या मरणा पासून आमचो सांबाळ जावंक जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय हें जोण एकल्यान जाण जावन घेवंक जाय. जर मनशाक आपणाचें फुडलें कळून येना तर ताच्या जिवितांत मरण हें आसाच. आयज जिव्याच्या पुस्तकाचेर आमचीं नांवां बरयल्लीं आसूंक जाय आनी त्या वरवीं आमकां सासणाचें जिवीत मेळूंक शकता. तर आमचें नांव
जिव्याच्या पुस्तकाचेर केन्ना पडटले आनी त्या पासत आमी कितें करूंक जाय हो एक व्हड प्रस्न आमच्या मुखार उबो आसतलो. हें सोत न्हय तर जिव्याच्या पुस्तकाचेर म्हणजे जिविताच्या पुस्तकाचेर अशें आमी म्हणूंक जाता. आनी ह्या पुस्तकाचेर जर कोणाचें नांव पडोंक जाय जाल्यार ताणें दोनूय जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरूंक जाय. तो आपणाचो दोनी आनी सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक जाय. आपणाच्या पातकाचें बोगसणें मागूंक जाय. तेन्नाच आमचें नांव जिविताच्या पुस्तकाचेर पडटा आनी तें नांव कोणाच्यानूच काडूंक जायना. जांचीं नांवां जिविताच्या पुस्तकाचेर बरयल्लीं आसात तेच फकत दोनया जेजू क्रिस्ताच्या सांगाता सुर्गीच्या राज्यान भितर सरतले. आनी जांचीं नांवां जिविताच्या पुस्तकाचेर बरयल्लीं नात तांकां उज्याच्या कोणा शिवाय आनीक कांयच फावो जावचें ना. तर मोगा बाबणानो, देवाच्या उतरा पासत पावलू कितलें दूख आनी त्रास सोंसता तें तुमी पळयलेंच आसा. आनी हाच्या मुखार तो आनिकूय जायतें सोंसूंक तयार आसा. तें आमकां फुडल्या कार्यावळींत पळोवंक मेळटलें. पवित्र पुस्तक सांगता आनी देवाचे खुशे प्रमाणे हें सगळें ताणें सोंसलेलें आसलें. पावलून आपणाची येवजण त्या सुवातेचेर केल्ली नासली. जें कितें पावलून केलें तें देवाचे खुशे प्रमाणे केलें. ताचे दोळे देवाच्या वस्तूंचेर आसले, उंचल्या वस्तूंचेर आसले. त्याच पासत पावलो आपणाचें जिवीत दोनूय जेजू क्रिस्ताक भेटयता. आयज आमी कितें करतात? आमचें जिवीत कशें आसा हेंच आमी तपासूंक जाय. आमी दुसऱ्याची चवकशी करतात पूण आमची चवकशी आमी केदींच करिनात. आयज जोण एकल्याक देवान आपणाची चवकशी करूंक सुयेग दिल्लो आसा. मोगा बाबणानो, खरेंच देवाचीं उतरां सोबीत आमकां आयकूंक तीं बरीं लागता. पूण जायते फावटी आमकां ती पाळूंक नाका. तेन्नाच आमच्या जिवितांत दूख येवंक शकता. तर मोगा बाबणानो, आयचीं हीं देवाचीं उतरां आमी हांगा सोंपोवया. पूण आयज तुजी कितें मागणी आसात आनी तुज्यो कसल्यो गरजो आसात आयजूच तूं चीट बरय आनी म्हाका कळय. आनी हांवें तुज्या पासत कितें मागणें करचें हें सुंदर अक्षरांत तुवें म्हाका बरोवचें. म्हणजे हांव तुका चिटूय बरयतलो. तर मोगा बाबणानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.